पयलीं म्हटल्यार आमकां खुबशे गेस्ट आमी होस्ट करतात ते आमकां सांगतात की हे प्रोटेक्ट कित्याक करिनात कित्याक लोक येतात तेजेर पांय दवरतात चलतात आनी वतात. सो हेका प्रोटेक्ट करपाक पयलीं म्हटल्यार कितें एक शोध करपाक जाय किंवा साधन करचें. ग्लास जर आमी केसींग लायले हेका प्रोटेक्ट करची खूब गरज आसा कित्याक खुबशे लोकांक अजून खबर ना की गोंयान कितें आसा हे प्री हिस्टॉरीक जे रॉक कार्विंग्स हांगा आसा तशें खुबशे लोकांक खबर ना. हांवें इतले गेस्टांक होस्ट केला किंवा आमी इतले गेस्टांक होस्ट केला एवरीवन इज सरप्रायज की गोंयान अशें सुद्दां आसा म्हणून. सो दीस पर्टिक्युलर रीच पास्ट ऑफ गोवा हॅज टू बी कन्जर्वड, हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. एंड आमकां अशें दिसता दी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट शूड टेक सपोर्ट फ्रॉम द सेंट्रल गव्हर्मेंट टू कायंड ऑफ प्रोटेक्ट दीस प्लेस, मेंटेन दीस प्लेस एज वेल. आतां आमी म्हणटात रस्ते जे आसा जे रोड आसा तो खूब बरो ना. सो गाडयो बी येनात, जे इनोवा ज्यो गाडयो आसा ते येवपाक सोदिनात हांगा. जर रस्तो बांदलो तेका लागून कितें जातलें, चड ट्राफीक येतले, लोक येतले पळोवपाक, तेका लागून मातशें हांगा डस्टबिन्स बी जर दवरले तर बरें जातलें. सो इट हॅज टू बी ऑल टुगेदर, इट हॅज टू गो हँड इन हँड. रोड जातले तर हांगा सगळे डस्टबिन्स, फेसिलिटीज, कियोस्क जालो, वॉशरूम्स येवपाक जाय. पण आतांच्या काळान आज जर तुम्ही पळयलें थंय रस्तो बरो ना, तेका लागून गाडयो येना, लोक येना. अँड दॅट इज वाय पीपल डू नॉट कम अँड डू नॉट ट्राय टू अंडरस्टँड वॉट इज हॅपनिंग. ऑल्सो जर एक बोर्ड आसलो, तुम्ही जर त्या वटेन पळयलो, तो बोर्ड जो आसा खूब इल मेंटेन्ड आसा, तो सारको मेंटेन करूना. लोक हांगा विचारतात कितें आसा, कशें आसा. सो तांकां जाणपाची हांगा कांयच ना. देर इज नो वे फॉर देम टू अंडरस्टँड वॉट इज हॅपनिंग. मागीर ते कितें करतात, नेटार पळयतात पूण हांगा रेंजूय ना. मागीर कितें करतले, सो दे गेट डिसअपॉयंटेड एंड दे गो. आनी भायर वचून लोकांक सांगतात ते कांय ना रे, फक्त फातराचेर चित्र काडलें आनी तशेंच सांगलां. सो इट हॅज टू बी होलसम डेवलपमेंट. हांगा कियोस्क आसपाक जाय, बोर्ड्स आसपाक जाय, डिजिटल कितें जर बोर्ड आसले, डिजिटल कितें आसले जर वाचपाक लोकांक, देन इट वील बी व्हेरी बेनिफिशियल फॉर द पीपल अँड दीस वील टेक टुरिजम टू द नेक्स्ट लेवल एज वेल. आतां जशें पळयतात आमी गोंयान डिसेंबरान सुद्दां टुरिजम खूब कमी जाला. इट हॅज बीन रिपोर्टेड ऑल ओवर बिकॉज ऑफ मल्टिपल फॅक्टर्स. But certain steps need to be taken to ensure that the tourism or Goa is seen in that light, in a very positive light as well. आमी सांगे मतदारसंघ किंवा सांगे तालुको म्हणलो जाल्यार ट्युरिस्ट स्पॉट जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात पळोवपाक मेळटा आनी गोंयभरचे तशेंच जे विदेशी पर्यटक जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात सांग्यार हितून येतात आनी पळयतात. सांगे जर पळयत जाल्यार तालुको जर गेलो जाल्यार आमी जो आमचो प्रसिद्ध असो जगप्रसिद्ध दुधसागर धबधबो आसलो किंवा नेत्रावळी वाठारांत गेले, सांगे भितर गेले जाल्यार मैनापी, सावरी धबधबे, ते तशेंच बुडबुड्यांची तळी, दंतगुफा, चांदसुरी हे नेत्रावळी भागांत तुमकां पळोवपाक मेळटा. सालोलेचें धरण जें आसा तें धरण तुमकां पळोवपाक मेळटा आनी बॉटॅनिकल गार्डन हेजो आस्वाद घेवपा खातीर मोठ्या प्रमाणात ट्युरिस्ट जे आसा ते सांग्या भागांक भितर आकर्शीत जाता. तसोच एक जो भाग आसा जो रिवण पंचायतीक भितर येता, उस्काळे मळ, जो आमी पळयतात की उस्काळे मळार हांगा पुर्वजकालीन अशें म्हणटा तशें कार्विंग जें आसा तें कार्विंग हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटा. आनी हें कार्विंग पळोवपा खातीर जो पर्यटक हांगा येता तो इतिहास जाणून घेता. आनी हांगा सांगपी भुरगेय नेमूद केल्ले आसा. हांगा सेक्युरिटी जी GSIDC अंतर्गत हांगा सेक्युरिटी तैनात केल्ले आसा. बरे पैकी कामूय करता हांगा भुरगे, ट्युरिस्टांक मार्गदर्शन करतात. आनी अशा प्लेसीर आमी आयज आसा. मुद्दम तुमकां दाखोवपाची आमी सोदता की हो जो स्पॉट आसा हेजें कार्विंग जें आसा, जें पयलींच्या काळांतलें कार्विंग आयज सुद्दां शाबूत आसा. हेजे पयलीं हांगा काही लोकांनी चिरी काडपाचो प्रयत्न केलो, पूण आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान जेन्ना हें हातीन घेतलें तेन्ना आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान हांगा तांकां लगाम लायलो आनीक जे चिरे काडटाले तेवूय बंद जाले. पूण अशा हितून भितर जर पळयत जाल्यार कार्विंग हांगा आयज पर्यंत बरे पैकी दिसता. युनेस्को हें नोंद जाल्लें आसा. वर्ल्ड फेमस अशी जागा तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. कार्विंग हांगा पळोवपाक मेळटा आनी हें कार्विंग पळयता आसतना अनेक तुमकां इतिहास जो आसा तो पुर्वज इतिहास तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. दुसरी जी गजाल आसा, हांगा आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान एक्चुली हांगा सगळे वेवस्था करपाक जाय आसली. येवपाक रस्तो जो आसा तो खडतर रस्तो आसा, मातयेचो रस्तो आसा आनी हितूंतल्यान ट्युरिस्ट येता. म्हणटनीक अशी जेन्ना स्पॉट जेन्ना वर्ल्ड फेमस जेन्ना आनी युनेस्को जेन्ना नोंद जाता तेन्ना ह्या जाग्यांनीक बरी सुविधा दिवपाचो प्रयत्न आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान करपाक जाय आसलो. कारण आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट अशे जे स्पॉट आसा ते नमूद करतात आनी तेंची देखरेख करता. देखरेख करता आसतना सुद्दां आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान हांगा तितलीच काळजी घेवपाक जाय आसली. सरावंडींग जर पळयता रान जाल्लें आसा आनीक ह्या हितून भितर जी पयलींची काळांतली जो 100 वर्सां पयलींचो इतिहास जर पळयत जाल्यार हो तशाचो तसोच आयज तुमकां दिसून येता. खंय तरी चेंजीस जावपाक जाय आसले. हांगा सायडीच्या रिटर्निंग हॉल किंवा सुरक्षा अशें हें जावपाक जाय, पूण हांगा कांयच दिसून येना. आनीक रस्त्याच्या संदर्भात ट्युरिस्ट हांगा चुकोनूय पडटा. जे खबर आसा तेच ट्युरिस्ट येता. आनीक आयज ही जागा जी आसा ती कालांतरान हेजे मुखार सुद्दां इतिहासाक जमा जाल्ली आसा. पूण इतिहास हो उरपाक जाय हेजे खातीर आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान जाता तितलें लक्ष घालून हांगा बरी सुविधा किंवा रस्त्याच्या संदर्भात पावलां उचलपाक जाय. ट्युरिस्ट हांगा मोठ्या प्रमाणात येतात. जवळ जवळ शेकड्यांनी ट्युरिस्ट हे शेनवार आयतार हांगा येतात आनी हांगचो आस्वाद जो आसा किंवा इतिहास जो आसा तो जाणून घेतात. मग अशा जाग्याच्या आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान आनीक लक्ष घालपाची अत्यंत गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर.